भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. सकाळच्या वेळार देवाचे उतार जिवी दिवचे उतार आज म्हाका आनी तुका कृपेन आनी दैवी सक्तेन बरचे उतार अशें म्हणटा साम 119:68 कीर्तनान 119 ओळी 7 आनी 8 अशें म्हणटा की तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय. तुजे कायदे म्हाका शिकय. तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय. तुजे कायदे म्हाका शिकय. देवा तूं बरो जावन आसाय आनी बरें ते तूं मनशाक वळची जिवितान हर एका दिसा करनासाय. आज तुजे कायदे म्हाका शिकय. त्या कायद्या प्रमाणे जिव आज म्हाका कृपा आनी बळ लाभय. एकडे म्हणया सगळी सांगाता मेळोन तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय. तुजे कायदे म्हाका शिकय. तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय. तुजे कायदे म्हाका शिकय. तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय. तुजे कायदे म्हाका शिकय. तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय. तुजे कायदे म्हाका शिकय. तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय. तुजे कायदे म्हाका शिकय. देव बरो आनी बरें ते मनशा कुळाच्या जिवितान हर एक दिसा तो करते आसा. त्या खातीर आज उतार म्हणटा साम 146:8 सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडता. बागवून गेल्ल्यांक नीट उबी करता. सर्वेस्पर नितीवंताचो मोग करता. उतार म्हणटा सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडता. आनी विशेष तर म्हणटा की देवाचे उतार आज कुरड्यांचे उगडता. बागवाल्ल्यांक नीट उबी करता. सर्वेस्पर नितीवंताचो मोग करता. एक घडी आमचे दोळे एक घडी तांप्या आमच्या सर्गेच्या बापाक आमचो मोग केल्ल्या आमच्या बापाक आमची नांवां ताच्या हाताच्या तळट्याचेर कांतयल्ल्या आमच्या सर्गेच्या बापाक आमच्या हाताक धन चलोवच्या आमच्या सर्गेच्या बापाक हर एक घडी हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो.
दोंगर समतोल करतलो, काश्यांची दारांची पोड करतलो, लोंकडाचे आडेंबे मोडून उरितलो म्हणून वरती बसवणी दिल्ल्या त्या बापाक ह्या सकाळीच्या वेळा ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा आमी ताका अर्घा दिवंक जाय. थोडी बाबणी तुम्ही सकाळीच हे मागणे पळोवन आसात, थोडी बाबणी दनपाराचे पळोवन आसात, तुम्ही सांजेचे पळोवन आसा जाल्यार देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक आम्हा सर्वांक तुमकां धैर्य आनी बळ कृपा आनी सगळें दिवचे ते उतार. कित्याक म्हणल्यार उतार म्हणटा की आज तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय. आमचो देव बरो, आज आमच्या जिवितांत तो बरेंच करता. देव केदीच वायट करिना, देव तुका लुकसाणां घालिना, देव तुका अन्याय करिना, देव तुका फसयना, देव तुका पडोवंक दिना, देव तुका नागयना. इवन देव तूं कश्टांत आसतना संतोष भोगना. तो आमचो देव जावन आसा. त्या खातीर किर्तनांत म्हणटा की अपुर्बायूचे उतार तुज्या पाकाट्याच्या सावळेन हांव आसरो घेता. ते सकाळीच्या वेळा देवाक अर्घा दिया. बापा तुका काळजांत हांवन आमी अर्घा दिता. तूं आमचो मोग करतलो देव जावन आसा. कोणेंय सांडल्यार आमकां सांडिनाय म्हणली वर्ती भासवणी तुवें आमकां दिलाय. हर एक दिसा सांगलाय की भियानाका पुता हांव तुज्या सांगाता आसा म्हणून. परतून तुवें सांगलें हांवच तुज्या मुखल्यान वेता म्हणून. परतून तुवें सांगलें की हांव तुजें झुजता म्हणून. परतून तुवें सांगलें हांव तुज्या मोदें आसा म्हणून. बापा ह्या सर भासवणे खातीर काळजांत हांव तुका अर्घा दिता, तुका स्तुती करता, तुका वाकणटा, तुका दिनवासता. आमेन. मगाचे न्हू आज मातेव प्रमाणे शुभ वर्तान 16 एक घडी उतार देवाचे आमी आयकुया. सिमांव पेद्रोन जाप दिली, तू क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. पळा सिमांव पेद्रोन कित्याक म्हणल्यार तेच्या पयले उतार म्हणटा की एक घडी 15 आमी वाचया वर्स 15. तवळ जेजू तांकां विचारी, जेजून तवळ तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हणटात? तुमी हांव कोण म्हणून सांगतात? तुमी संसार कोण कितें म्हणून दी, तुमी आज हर एकले आमी क्रिस्ताचो पाटलावदार जावन आसा. हर एक दिसा ते जेजूच्या नांव उलो मारते आसा. आज आमी जेजू कोण म्हण विचारते आसा. कोण आज जेजू म्हज्या जिवितांत कोण जावन आसा? आज ओन्ली पिडा गुण करतलो गी, ओन्ली म्हजे समस्या परिहार करतलो गी, ओन्ली म्हजे प्रॉब्लेम्स पयस करतलो गी, ओन्ली म्हज्या गरजे पावचेत आसलो गी. जेजू म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत कोण? आज जेजू आपल्या शिसांक वर्ते ते 15 परतून वाचया आमी. तवळ जेजू तांकां विचारी, जेजू ताका विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हण म्हणटात? तुमी हांव कोण म्हण म्हणटात? तुमी हांव कोण म्हण म्हणटा? इम्पॉर्टंट हे उतार पेद्रून सवाल दिल्ल्या बरी न्ही. हांवें आनी तुवें म्हणूंक जाय. हर एक दिसा सकाळीच्या मागण्यांत भाग घेतले आमी, दनपराच्या आराधनांत भाग घेतले आमी. आमच्या कश्टाच्या वेळार, आमच्या अनवराच्या वेळार, आमच्या दुखाच्या वेळार, आमच्या तेंते सम आयिल्ल्या वेळार, आमच्या समस्या आयिल्ल्या वेळार आमी जेजू कोण म्हणून वळखून घेता. हांगा म्हणटा की सडनली सिमांव पेद्रो वळी 16 एकडे वाचया. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो सिमांव पूत. पेद्रोन जाप दिवन म्हळें तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. सिमांव पेद्रो म्हणटा की तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. म्हणया आमी तू क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. परतून एपटी म्हणया आमी तू क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. हर एक समस्या चेडो म्हणूंक जाय तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. हर एक कश्ट चेडो म्हणूंक जाय तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हज्या मोदें आसाय. तूं क्रिस्त म्हजो सोडवंतर, म्हजो जीवदातर. जायते पटी देवसर आमकां हालयता, जायते पटी म्हणटा. एक फावटी हांवें आयकल्लें उतार जावन आसा. अनभवती भयणीन एका क्रिस्ती भयणी कडेन विचारलें की कशें आसा तुजी भलायकी. ताका ती म्हणाले दिसान दीस म्हजी भलायकी पाड जावन वेते आसा. सडनली ती अनभवती म्हणाले भयण स्त्री म्हणा लागले की तूं कितले कडेन मागण्या वेते आसाय, तूं हर एक दिसा तुजे देवा उलो मारते आसाय, तर तूं कांयच बऱ्या पोंडला बाना गी. सडनली ही भयण म्हणा लागली की मागल्या तितले कश्ट चड येते आसा. पळया म्हज्या मोजीच्या जिवितांत तिचो अनुभव, कोडू अनुभव पळया, ती जिबेची उसारणी पळया. त्या अनुभव ती भयणी कितें भोगले जावं फ्रो. हांचो देव मागल्या तितले कश्ट दिते आसा
आनी खंयच्या देवा आराधन करता. थोड्या पोटी म्हज्या आमी साक्षीदार जावंक जाय. आज म्हज्या मोगाचे न्हू ओन्ली आमी मागते आसां, आमी साक्षीदार जावन आसां गी. आज तुका मेळिल्ले बरेपण तुज्या शेजाराक, तुज्या इश्टाक, तुज्या एकामेका भाव भयणी तुवें सांगलाय गी. म्हजे जिजून ताच्या उतरां मरिफात आनी ताका आराधन करता आसतना म्हजे जिजून म्हाका बावार्थान घट केले म्हण कोणा म्हणी म्हणलाय गी. म्हजे जिजून म्हज्या सांगात रावून हे अनवारांतून म्हाका निवारले म्हणलाय गी. म्हजे जिजून 18 वर्सां बेबद्यापणांत संपूर्ण म्हाका सुटका लाभयले म्हणून एक पटी साक्षी दिवंक तुज्या जिवितान जाला गी. कित्याक म्हणल्यार आमी आनकी थोड्या पटी सुटका जोड घेवना, त्याच बेबद्यापणां आसा जांफ्रो. एक पटी आमकां सांगूंक आमी सकता गी. 8 वर्सां म्हज्या भावा लागीं उलयना, म्हज्या भयणी लागीं हांव उलयना. जेन्ना सदां मिसांक गेल्ल्या वेळा म्हजी जिजू म्हजे काळीज बदलिले मात्र न्ही, हांव म्हज्या भयणीच्या घरा गेली, म्हज्या भावाच्या घरा गेली आनी बक्षाणें मागले मात्र न्ही. आज आमी उलयते आसा, एक नवो संबंध आमी बांदून हाडला. जिजून आमकां एक केला म्हण आज आमी साक्षीदार जावं, साक्षीदार जावं आमी फावो जाल्या आमगी. एकडे चिंता आज सिमांव पेद्रू म्हणटा तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत, तूं क्रिस्त, तूं क्रिस्त. म्हज्या म्हाकाचे आज जेजूक आमी उलो मारल्यार पावना. आमी जेजू अनुभव करूंक जाय. जेजूचे साक्षीदार जायचे जाल्यार हांवें पयल्यान पयले ती सखत अनुभव करची. म्हजे भितर बदलावण जायचे. बदलावण जाल्यार मात्र आमी साक्षीदार जावन रावता. त्या खातीर सिमांव पेद्रू एक ग्रेट साक्षीदार जावना की, एक ग्रेट साक्षीदार. जॉन चॅप्टर 1:47 अपूर्बायन म्हज्या मोगाचे न्हू नातानेल फिलिपाक मेळ्ळ्या वेळार तो म्हणटा की नासरेतांतून कितें बरेपण लाभोवंक शकता. हांगा जेजू कितें म्हणटा पळय. आपणासशी येताना नतानेला पळोवन जेजू म्हणटा पळया एक खरो इस्रायलागर. नातानेल म्हणटा की नासरेतांतून कितें बरेपण येवंक शकता. बट जेजू म्हणटा की एक खरो इस्रायलकार मुखार कसलेंच कपट ना. मुखार नतानेलान जेजूक विचारले तुका कशी म्हजी वळख, तुका कशी म्हजी वळख म्हणून जेजून ताका जाप दिवन म्हळें फिलिपान तुका आपोवच्या आदी आंजुराच्या रुखामळी तूं आंजरूच्या रुखामळ आसता आसतनाच हांवें तुका पळयलो. आता नतानेल कितें म्हणटा पळया. नतानेलान ताका जाप दिवन म्हळें मेस्त्री तूं देवाचो पूत, मेस्त्री तूं देवाचो पूत. म्हज्या मोगाचे न्हू आज त्या जेजू दिसान दीस आमी अनुभव करची. हर एक दिसा एक ल्हानशी बदलावण म्हज्या आनी तुज्या जिवितान जायची. आमी अस्कत वय, आमी संवसारांत आसा वय. म्हज्या मोगाचे न्हू आमची वाट्यो आमीच थोड्या पटी ब्लॉक करून येतला म्हणल्यार अडकळ्यो हाणगान घेतला. इसाया प्रवादी पुस्तकांत 22:9 म्हणटा की आमची थोडी पातकां, आमची थोडी संवयो, आमी थोड्या वस्तूक सोडूंक तयार ना. थोडी बंद आसा आमच्या हातांत आमी धन रावल्या. त्या खातीर आज कसे सिमांव पेद्रू उसारे लागलो. उसारनी मात्र न्ही की तांचो अनुभव जावन आसा. नातानियेलाची उसारणी मात्र न्ही की नातानियेलाचो अनुभव तो जावन आसा. आज म्हजे आनी तुजे मागणे आज आमकां त्या मागणेचो प्रतिफळ मेळाचे जाल्यार आमी जेजूक अनुभव करचे. जेजू थंय एक जावन रावूंक जाय. जेजूची कृपा सकत पदवी आमी अनुभव करूंक जाय. हे म्हज्या मोगाचे न्हू एक टेस्टमनी हांव तुमच्या म्हाका सांगूंक आशेतां. सुमार 23 वर्सां तरणाट्याच्या जिवितांत डेंगू म्हणली पिडा आयली. ताचे प्लेटलेट उणें जावंक सुरू जालें. हांतुरणार आसता आसतना आवयन हे मागणे गेले दनपाराचे 3 जावन 4 आराधन. त्या आराधनांत ताणें इतलेच सुम्या लेगीत मागले. सुम्या जेजू म्हणा वळखता, जेजू म्हणा उसारता. आज पर्यंत 23 वर्सां म्हज्या जिवितांत तुका हांवें अनुभव करूं ना. सुम्या म्हजी सूख जाली, म्हजी काकळूत कर. आज
म्हजी हाडां शिरशिरते आसा म्हज्या कुडीन बोळना हांव पिडेन कंगाल जावन गेला सोम्या हांव तुका सत मानता तुज्यान मात्र म्हाका बरें करूंक जाता तुवें मात्र म्हाका गूण करूंक जाता आवय म्हणा लागली दोळ्यांतली दुकां गळोवन म्हज्या पुतान एका वराच्या आराधना भाग घेवन जेजूच्या मुखार सगळें तेचें काळीज ताणें समर्पण दिलें हांव थंयच आसली ताणें म्हाका पळोवन इवन लजव ना कांयच ना जेजू उक्त्यान ताणें कुमसार जाल्ले बरें कन्फेस केलें हांवें येसकत हांवें पातकी म्हणून म्हज्याय दोळ्यांतल्यान दुकां आयली त्याच बेड्डाच्या मुळान हांव दिमी घाली लागली आनी म्हज्या पुता खातीर हात वयर मारून मागले सगळे मागणे जाले 2 घंटे परतून डॉक्टरान ब्लड टेस्ट केले ताची प्लेट काउंट वयर आयली आनी एक लेवलार येवन पावली डॉक्टराक शॉक डॉक्टर म्हणा लागलो हे एक अजाप म्हज्या मोगाचें आज आमच्या जिवितांत अजाप जेजू हर एक दीस करता हर एक दीस तुजी पिडा बरी जाला जावं फ्रो तुमच्या भुरग्यांक बरी वाट मेळ्ळा जावं फ्रो इवन जावं फ्रो आमच्या जिवितांत जायती मिलाग्री घडला एक मिलाग्र आमच्या जिवितांत घडोवंक जाय आमची काळजां ताच्या मोगा हुलपाची आमचें जिवीत ताचे ते होंदवून रावूंक जाय त्या खातीर ह्या पवित्र आत्म्याचो आदार आज आमी मागया दोळे आमचे धांपया हात आमचे उक्ते दवरया ह्या सकाळच्या वेळार मागया पवित्र आत्म्या कृपेच्या आमच्या जिवितांत देवून ये आनी आमकां नवें कर म्हणून आज मागया आमी एक सुमेची साक्षीदार जावं सुमेची साक्षीदार जायचे जाल्यार आमी त्या सुम्याक अनुभव करूंक जाय त्या सुम्याक अनुभव करूंक जाय ह्या सकाळच्या वेळार तो ताचे रूप म्हाका आनी तुका दाखोवंक आज इवन तुका आनी म्हाका तो मेळोवंक आमच्या मोदे तो हजार जावन आसा सगळे सांगाता मेळोन म्हणया वेळार पवित्र आत्म्या सगळे उसारी आनी म्हणया वेळार पवित्र आत्म्या कृपेच्या म्हज्या जिवितांत देवून ये सगळे उलामान मागया ह्या सकाळीच्या वेळार काळजांत आज बिडार कर पवित्र आत्म्या कृपेच्या परतून एवढे काळजांत म्हणया पवित्र आत्म्या म्हज्या काळजांत काळजांत बिडार कर पवित्र आत्म्या कृपेच्या हालेलुया हालेलुया बापा हो सकाळीचो वेळ आमी तुका अर्घ दिता बापा दैविक आत्म्याक आमचे दान आमी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो अनुभव करूं आमची काळजां मना लास बापा देवसराच्या काळोखाच्या अनकराच्या वायट सत्यतावन आमकां सोडाय बापा तुज्या पुता जेजूच्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर बापा सगळ्या बंदडा बंदकणीतावन काळोखाच्या अनकराच्या पदवेतान सोडाय बापा तुका अर्गा तुका वाकणी तुका स्तुती तुका होगळा बापा
सगळे जिवीतच आमचे तुझ्या मुखार उबारता बापा. बापा तुझ्या कृपेन भर, तुझ्या दैवी सक्तेन भर बापा. तुझ्या देण्यान, तुझ्या फळान, तुझ्या सक्तेन भर बापा. बापा बापा पवित्र आत्म्या या सकाळीच्या वेळा आमचे जिवीत जितूच्या मगर उबार या वेळा सोम्या आमच्या लगी मागोंक सांगल्या. आज कोणाचे ऑपरेशन आसा, आज कोणी ऍडमिट जावंक वेतेर आसा, कोणाचे रिपोर्ट येवचेर आसा, कोणाक डायलिसीस आसा, कोणाक किमो आसा, कोणाक ओपन हार्ट सर्जरी आसा, लास्ट स्टेजर आसा, डॉक्टर होप सोडला. हे जण एकल्यांक तुझ्या मुखार तुझ्या हातान सरेंडर करता, समर्पण दिता. जेजू तुवेंच ताका राखांचे आनी सांबाळीचे. सगळे आमी हाता घालची कामां, आमचो बिजनेस, आमचें काम, आमचो वैवट जावं फुरो आमी आज पळयणार वेचर आसा, कोणाचे इंटरव्यू आसा, कोणा विसा येवचेर आसा. हे सगळे समस्ये आयची गरजो तुवें भायर वेता आसतना, भितर वेता आसतना हांव तुका राखता म्हळाय. हे सुम्या आज आमकां राखोवन व्हर, आमकां सांबाळून व्हर, आमकां समाधान दी. वायटांतावन विघ्नांतावन आमकां निवार ह्या वेळार. आयचो दीस आमचो नंदन असो जावं दी. Psalm 46 verse 7 दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवे आसा. जाकोब असो देव आमचे कोटे. Psalm 34:5 ताचे नदर लावन आयचो दीस आमी आराम करया. Psalm 34 verse 8 साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो तोच आज गोड रुचीक मावा सारखे जावन आसा. आमच्या जिवितांत तो रास करते आसा. आज आमच्या हाताक दोन तो चलयते आसा. आमचे भितर भिरांत गांवचणी अस्कतकाय असमाधान हे सर्व आमकां सण असो देवळा आशिर्वादा ह्या सकाळीच्या वेळार आमचे वाळोवन येवं. दोन टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. बँगलोर तावन एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताच्या आंगार कीड आशिल्ली आनी ती कीड सड जावनूच गेली. तो हॉस्टेलांत आशिल्ल्या वरवीं दिसाक 10-12 गुळयो तो खातलो. हांव कंतीन बुडल्ली. कितें करचें म्हणून म्हाका कळनातलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच दीस आनी रात म्हणल्या बरी हांव आनी म्हजो पूत उसार नासल्यांव. तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागो नासल्यांव. आज पितरान एक दाखतेर आमकां मेळ्ळो आनी त्या दाखतेरान 1 हप्त्याची गुळी दिली आनी एकच हप्त्याच्या गुळयेंत ताची सगळी कीड नपैंच जाली. देवानच आमकां तो दाखतेर फावो केल्ल्या भशेन आमकां भोगलें. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच म्हाकाय एलर्जी आशिल्ली. कितें केल्यारय म्हाका जायनातलें. म्हाका कोरोस सुरू जातली. तवळ हांवें परत डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासल्लीं आनी देवाचे दयेन म्हजी एलर्जी आतां नपैंच जाल्या. त्या खातीर धन्यदेवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 68 verse 20 आमचो देव तारणाचो देव सर्वेस्पोर देव आमकां मरणांतली निवारता. प्रेज द लॉर्ड. कोडयाळतावन एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक आनी सुनेक काजार जावन 8 वर्सां जाल्यारी भुरग्याचें देणें नातलें. आमी सर्व कुटुंबादारां भुरग्याच्या देण्या खातीर राखोन आशिल्ल्यांव. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. तशेंच सर्व कुटुंबादारां 3 तावन 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोन आशिल्ल्यांव आनी देवाचे दयेन म्हज्या पुताच्या आनी सुनेच्या कुटुंबाची वितांत एक भुरग्याचें देणें फावो जालां. तशेंच म्हज्या दोगांय पुतांक काम फावो जावचे खातीर आनी म्हज्या एएचें नी रिप्लेसमेंट बऱ्या तरान जावचे खातीर हांव मागोन आशिल्लीं आनी आतां देवाचे दयेन म्हज्या दोगांय पुतांक एक बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां.
तशेंच म्हजे एचें नी रिप्लेसमेंट बऱ्या तरान जालां. येदे व्हडल्या आजापा खातीर धन्यदेवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 127 वर्स 3. भुरगीं सर्वेस्पराचें देणे, कुशीचें फळ ताचें दान. साम 46 वर्स 1 to 8. सगळे उसारया आणि 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. साम 46. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भूंय कांपात जाल्यारी, दोंगर दर्याचे गुंडायेन पडतीत जाल्यारी, दर्याचे उदक गरजून फेणात जाल्यारी, आनी ताचे उसांबळायेर दोंगर तरतरतीत जाल्यारी, आमी भियोंची नाव. दळपराचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे खोटे. एक न्हंय आसा, तिचे फांटे देवाच्या शहरात, परमेश्वराच्या पवित्र निवासात संतोष हाडतात. देव शहरांत आसा, ते हालचे ना. दीस उदेताना देव ताच्या आदाराक येता. राष्ट्रांत थरथरतात, राजवटां दंडळटात. ताचो ताळो गरजता, पृथ्वी विरोन वेता. दळपराचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे खोटे. येया सर्वेस्पराची कृत्या पळया, पृथ्वेर ताणे केल्यांत विस्मिता. प्रेज द लॉर्ड. मुंबईतावन एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हाका म्हज्या कंपनींत प्रमोशन मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजी कुटुंबादारां ओट्टूक सेरवून सदांच दीस आनी रात म्हणल्या बरी वसार नासली हांव. आनी देवाच्या दयेन आनी देवाच्या उतरा मारिफात म्हाका एक प्रमोशन फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 29 वर्स 12. तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. प्रेज द लॉर्ड. नेलिशा डिसोजा म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या घोवाचें डॉक्युमेंट्साचें काम बाकी आसलें आनी तें काम जावचे खातीर 1 हप्तो लागता म्हणून तांणी सांगलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजो घोव सदांच उसार नासले हांव. आनी देवाच्या दयेन 1 हप्तो लागता म्हणून सांगलें काम 2-3 दिसांनींत जावन तो कामाक सेरवाला. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 59 वर्स 9. मुझे गटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता, कित्याक तूं देवा म्हजें कोटें. प्रेज द लॉर्ड मगोचेनो. आयच्यो कळोवण्यो ह्या परी आसात. सेंट जोसेफ चर्च बेळमान मांडून हाडटा प्राचीत काळाची विशेष कोंकणी रेतेर एप्रिलाच्या 4, 5 आनी 6 तारखेर. वेळ जावन आसा सांजेच्या 4 वरां थावन 8 वरां पर्यंत. मोगाचेनो, शुक्राराच्या दिसा आनी शेनवाराच्या दिसा म्हणजे 4 आनी 5 तारखेर ही रेतीर सांजेच्या 4 थावन 8 वरां पर्यंत आसतली. आनी आयताराच्या दिसा एप्रिलाच्या 6 तारखेर ही रेतीर सकाळीच्या 9 वरां थावन दनपारां 1 वरां पर्यंत आसतली. फादर फ्रेडरिक मास्करेनस, फादर पीटर फेर्नांडीस तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसा. हर एका गरजेवंतां खातीर विशेष सुटकेचे मागणे आसतले. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया, सोम्याची दैवीक आशिर्वादां जोड घेवया. थर्सडे प्रेयर सर्वीस. ब्रेस्तराचे विशेष मागणे चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट हांगासर एप्रिलाच्या 3 तारखेर मांडून हाडला. सांजेच्या 4 थावन 6 वरां पर्यंत पवित्र साक्रामेंत भायर दवरून विनवणेचे मागणे आसतले. 6:30 थावन 7 वरार पवित्र मिसाचें बलिदान. 7 वरां थावन 9 वरां पर्यंत सुटकेचे विशेष मागणे. डिवायन मर्सी टीम तशेंच इतर याजक थंयसर हजर आसतले. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया, सोम्याची दैवीक आशिर्वादां जोड घेवया. फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस एप्रिलाच्या 4 तारखेर सेंट जॉन दी इव्हँजलिस्ट चर्च मारोल हांगासर आसतलें. वेळ जावन आसा सकाळीच्या 10 वरां थावन 1:30 वरां पर्यंत आसतलें. आर्गावाकणी, शिकोण, पवित्र मिसाचें बलिदान, पवित्र साक्रामेंताचें विशेष आराधन ह्या सुवातेर मांडून हाडलां. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. मोगाचेनो, वेळ जावन आसा सकाळीच्या 10 वरां थावन 1:30 वरां पर्यंत. तशेंच मोगाचेनो, डिवायन कॉल सेंटर मुल्की मांडून हाडटा एका दिसाची विशेष रितीर
म्हयन्याच्या पयल्या शनिवारा म्हणजे एप्रिलाच्या 5 तारखेर. मोगचेनो सकाळीच्या 9 वरां थावन 12 वरां पर्यंत ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. सुटके खातीर, पिडेस्तां खातीर आनी हर एक गरजेवंता खातीर विशेष मागण्याची मांडवळ आसा केल्या. देवाची कृपा ह्या रितीरेद्वारी आमी जोडून घेवया. तशेंच मोगाचेनो एप्रिलाच्या 7 तारखेर म्हणजे सोमाराच्या दिसा क्रायस्ट द किंग चर्च ओशीवारा जोगेश्वरी हांगासर सांजेच्या 6 वरां थावन 9 वरां पर्यंत विशेष मागण्याची मांडवळ आसा केल्या. पवित्र मिसाचें बलिदान, आर्गांवाखाणी, शिकोवण तशेंच पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन थंयसर मांडून हाडलां. ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. त्या सुवातेर आसली भाव भयणी, व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. ह्या करेजमाच्या काळार सोम्याची दैवीक आशिर्वादां सक्रामेंतांत आसल्या जेजू लागीं थावन जोडून घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. उडपितावन एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या घरा एक बरें टेनंट मेळचे खातीर हांव सदांच मागोन आसली. आनी तशेंच हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच 2:45 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांव सदांच कळनासतना मागोन आसली. आनी देवाच्या दयेन आतां म्हज्या घराक एक बरें रेंट फावो जाला. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 14. सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. प्रेज द लॉर्ड. बँगलोर तावन एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, फाटल्या 1.5 वर्सां तावन हांव एक सैरीक सोदून आसली. कितली सैरीक सोदल्यार म्हाका सूट जायनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासली. आनी देवाच्या दयेन 1.5 वर्सां उपरांत म्हाका एक गुनेस्त संगाती फावो जाला. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 18. आनी सर्वेस्पोर देव म्हणालो, मनशान एक सुरो आसचें बरें न्हय, हांव ताका फावो तसली संगातीन करून दितलो. प्रेज द लॉर्ड. निकिता म्हणली बहीण मंगळूर तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका CA फायनल एग्जाम बरोवंक आसली आनी त्या वेळार हांव मस्तू कंती नासली. तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. आनी आतां देवाच्या दयेन पोरच्या डिसेंबरांत CA फायनल्साची रिजल्ट आयल्या आनी तातूंत हांव उत्तीर्ण जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10. भिये नाका, कित्याक हांव तुजे सवे आसा. गबर नाका, कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दितां आनी हांव तुका मजत दितां. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटां. प्रेज द लॉर्ड. एडवीन म्हणलो भाव कुवेट तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, फाटल्या 1 वर्सां तावन म्हाका काम नातलें. फाटल्या 1 वर्सां तावन हांव कामाच्या सोदनेर आसलो. कितलें काम सोदल्यार म्हाका काम मेळनातलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासलो. आनी आतां देवाच्या दयेन 1 वर्सां उपरांत म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 16 वर्स 3. तुजें काम सर्वेस्पराचे आदीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सुफळ जातल्यो.